88 मायनिंग लीज रिन्युवलाचे केशीत लोकायुक्तान दिल्ल्या रिपोर्टाचेर गोंय सरकारान सुनावणी सुरू केल्या. सुनावणेक आशिल्लो आदलो खंड सचिव पवन कुमार सेन. 88 खंड लीज रिन्युवला विशीं लोकायुक्तान दिल्ल्या रिपोर्टाचेर एक्शन कितें घेवची ती थारावचे आदीं सरकार लोकायुक्तान ठपको दवरिल्ल्या अधिकाऱ्यांची बाजू आयकून घेता. आदलो मायन्स सचिव पवन कुमार सेन आनी तेन्नाचो मायन्स सचिव प्रसन्न आचार्याची बाजू आयकून घेतल्या उपरांत रिपोर्ट फायल करतले म्हूण मुख्यमंत्री प्रुडंटा कडेन उलयलो. लोकायुक्ताचेर हियरींग जाली रुटीन प्रोसिजर दोगूय जाण गव्हर्मेंट ऑफिसर सेक्रेटरी आनी डायरेक्टर तांच्यांनी आपले सबमिशन दिलां. आमी रिपोर्ट जो आसा तो आमचो रेडी करता आनी फॉर्मेट सिएमाक आपयतले तुमी गरज ना आपल्याक. आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक मात खंय हे सुनावणेक आफोवचे ना. सुत्रां सांगतात त्या प्रमाण दोनूय अधिकाऱ्यांनी तांचे वयले आरोप न्हयकारल्यात. आदलो खंड संचालक प्रसन्न आचार्य, आदलो खंड सचिव पवन कुमार सेनान लोकायुक्ताच्या रिपोर्टांतले तांचे वयले आरोप न्हयकारल्यात. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण प्रसन्न आचार्यान ताची बाजू मांडटना आर्ग्युमेंट घाल्यात ते अशे. लोकायुक्तान रिपोर्ट करतना लीज रिन्युवलाचेर सुप्रीम कोर्टाचो आदेश मतीन धरूंक ना. गोवा फावंडेशनाच्या दुसऱ्या निकालात सुप्रीम कोर्टान घाईघाईन लीज रिन्युवला, पेंडन्सी ऑफ इन्क्वायरी आनी बाकीचे आरोप रद्द केल्यात. कोर्टाच्या निकाला उपरांत लोकायुक्तान निष्कर्ष काडप चुकीचे. याचिकादार गोवा फावंडेशनाक सुप्रीम कोर्टान तेन्ना कसलीच थाकाय दिल्ली ना. दुसरे रिन्युवल हे हायकोर्टाचो निकाल आनी मंत्रिमंडळाच्या धोरणात्मक निर्णया प्रमाण जाल्ले हे लोकायुक्तान मतीन घेतिल्ले ना. सुप्रीम कोर्टात गोवा फावंडेशनाक सुमार 2.5 म्हयने कसलीच थाकाय मेळूंक नाशिल्ली. सरकार तो मेरेन निर्णय घेयनासतना राविल्लो ही गजाल लोकायुक्तान मतीन घेतिल्लीच ना. 20 मिलियन टनांचे कॅपिंग आशिल्ल्यान लीज धारकांक फावोर करपाचो प्रश्नूच येना. लोकायुक्ताचो रिपोर्ट आनी सुप्रीम कोर्टाच्या निकालात विरोधाभास दिसता. लोकायुक्ताचो निष्कर्श चुकीचो आनी बेकायदेशीर आशिल्ल्यान ताचो सल्लो राज्य सरकारान भायर मारचो म्हूण आदलो संचालक प्रसन्न आचार्याचो आर्ग्युमेंट. आदलो खंड सचिव आनी खंड संचालक दोगांची बाजू आयकून मुख्यमंत्री कितें तो रिपोर्ट दितलो. आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक आपोवची खंय गरज ना. लोकायुक्तानूच ह्या रिपोर्टात नमूद केला त्या प्रमाण लीज रिन्युवल करतना निर्णय घेतिल्ल्यांनी भ्रष्टाचार केल्ल्याचो ठोस पुरावो मेळिल्लो ना. लोकायुक्ताच्या रिपोर्टाचो फुडार सध्या तरी निश्चित ना. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट.